नमस्कार. हांव आतां आसा सावड्ड्या मतदारसंघाच्या वागोणा पंचायत एरियेक आसा आनी हांगसर एक विशय म्हणजे आतां जेन्ना आमी वागोणा पंचायती कडल्यान सावड्डे वचपाक येता तेन्ना फाटली तुमी जाणात आसता फाटीं एक चडाव आहलो हो कटींग करून रस्तो जो आसा हो डावन केल्लो आसा आनी तो जेन्ना डावन केलो थंयच्यान मुखार येवन एक आनीक चडाव लागता. ह्या चडावाचेर गेले वर्साक कितलेशेच मोठी मोठी झाडांचे खांदे पडोन हांगसर रोड ब्लॉक जाल्लो आनी तेन्ना कटींग करून ती झाडां कडेक उडोवपाक येयल्ली. तशेंच आमी पळयता ज्या टायमार वयले जेन्ना खांदे मोडून पडले तेन्ना वयर एक तुमकां दिसता म्हाज्या फाटल्यान एक खांदो जिरकोन उरलेलो आसा. सुमारे आतां एक वर्स जाल्लें आसा हो खांदो तसोच आसा आनी तो खांद्याचें डायरेक्शन कशें आसा की डायरेक्ट पडलो जाल्यार मदीं रस्त्यार पडटलो आनी रस्त्यार पडल्यार तेन्ना समज एक फोर व्हिलर किंवा टू व्हिलर येयली जाल्यार तेजेर पडोन तेका खंय तरी मोठी दुखापत जावपाक शकता, तेजो जीव वचपाक शकता, कितेंय जावपाक शकता. सो म्हाजे एक रिक्वेस्ट आसा की ह्या पंचायत एरियेक हांव कोणाक चड वळखना. तसोच एक कालिदास गांवकर जो मुखाल्लो वागोणचो एक मुखार एक थंयचो पंच मेंबर, तसोच हांव ह्या वाठारांत वळखता म्हणजे तो मोहन गांवकर आसतलो तेका हांव वळखता. कारण हांव तेंचे कडल्यान मागता की हांगसरलो जो पंच आसतलो स्थानीक पंच कोण आसा कितें आसा म्हाका खबर ना, ह्या वाठाराक कितें म्हणटा तेंय खबर ना, पूण विशय आसा लोकांचो जे रस्त्यान येता वयता ते लोक आसा तेंचेर समज हो खांदो पडलो जाल्यार मोठे हांगसर दुर्घटना जावपाची शक्यता आसा. म्हणून हांव हे जे मनीस आसा जेंका हांवें वळखता जो मोहन गांवकर सदांच आमी डेव्हलपमेंट वर्क जो आसतलो जावं खंय कितें बरें काम आसतलें थंय सदांच तो आपलो फुडाकार दाखयता, तो मुखार रावन सगळीं कामां करून घेता. तशेंच वेगळे वेगळे विशय आसतले थंय आमकां मोहन गांवकर दिसता किंवा कालिदास गांवकर दिसता. म्हणून हांव तेंका रिक्वेस्ट करता की बेगिना बेगीन कन्सर्न ऑथॉरिटी कोण हो खांदो कापपाक शकता हेका हाडून बेगिना बेगीन खांदो कट करून घेवचो, कारण खंयचेच लोकांक त्रास जावपाक जायना. हो खांदो कोणें पळयला काय ना हेंवूय म्हाका खबर ना, पूण जेन्ना म्हाज्या नजरान येयलो तेन्नाच हांवें चिंतलें की हो विशय जो आसा हो दाखोवचो, कारण कोणाचो तरी जीव वाचलो जाल्यार एक बरें आमकां खंय तरी मुखार एक नांव मेळटलें. कारण ह्या मनशान बाबा हें दाखयल्लें म्हणून हो तरी काडपाक येयलो आनी जे कन्सर्न जे लोक आतां हांवें नांव घेतलें मोहन गांवकर आसतले किंवा हांगसरले पंच आसतले, स्थानीक पंच आसतले कालिदास गांवकर आसतलो, हेंच्यांनी एक बरो इनिशिएटीव घेवन हें काम करून घेवचें अशें हांव मागतां आनी बेगिना बेगीन हो काडून घेवचो इतलीच हांव रिक्वेस्ट करतां. तुमी पळयता आवाज तुमचो आमचो आनंदेश सावंत देसाय, सावड्डे.